खऱ्यांनीच हो आमचो गोंयचो इतिहास आमकां भोव थोड्यांक खबर आसली आनी चडश्या जाणांक खबर नासली. आनीक एक पावट देव बरें करूं सर योगेश नागवेकर. आमचे मदले दुसरो स्पीकर येतलो म्हणटा पळय तो फॉर्मर IAS ऑफिसर. तांच्यांनी ह्या ओल्ड गोवा शाराच्या वयर जायतो स्टडी केल्लो आसा, भोव करून 2011 आनी 12 आनी मास्टर प्लॅन करपाक लागून पासून ताचो खूब हात आसलो. कालच्या दिसाक पासून आमी ह्या जाग्यार एकठांय जालेले भोव थोडे, तातूंत पासून कुशेन तो आमच्या मदें येयलोलो आनी मागता ताचे ताय मिस्टर एल्विस गोमजताय आपली दोन उतरां सांगपाक. सॉरी एक मिनिट सगळ्यांनी मातशा म्हज्या लेफ्टाक वचून पळया, कित्याक गेटीच्या भायर लोक उरला. चोय कोणा कडेन ते अप टू दॅट रूम न्हू मातशें फाटीं वचोंक जाता जाल्यार आमचो मातशें आदार करा. हे वटेन कित्याक सारके रस्त्यार लोक आसा आनी आमकां सावंडाचें व्हडलो सावंड घालपाकूय बी आमकां परमिशन ना. मातशें फाटल्यान आहा पळय बसीच्या ते वटेन मातशें हे वटेन मूव जावा. स्पीकर फुडें व्हर. स्पीकर फुडें व्हर. मातशें म्हाजे दावे वाटेन आसा तो मातशें मुखार या, मातशें 10 स्टेप फाटीं या, मातशें 10 स्टेप फाटीं या. गेटे सायडीन लोक आहा तो पुलीस व्हॅन आहा ते सायडीच्यान मूव जायत रावचे. पुलीस व्हॅन आहा थिंगासोर ते सायडीच्यान मूव जायत रावचे. मागता सर एल्विसात आहे आपली दोन उतरां सांगच्याक. देव बरें